मुद्दो म्हणल्यार कसो आहा की आमकां आयकूं येता की जे नवो सर्क्युलर एज्युकेशन डिपार्टमेंटान जो पास केला की भुरग्यांक 1 एप्रिलाच्यान स्कुलां स्टार्ट करपाची, जे टायमार इतकी गरमी आसता आनी हॉट वेव्स चो इश्यू आसता आनी त्या टायमार एक्चुली खरें म्हणल्यार भुरग्यांक सुटयेचो दिवपाचो मेन मुद्दो तो की समर वेकेशनाक वचपा जावं आनी खंय. पूण अशा टायमार जेन्ना गव्हर्मेंट अशें डिसिजन घेता तें भुरग्यां खातीर कितकें माल. पेरंट्स हेका कसो तरेन रिस्पॉन्स पेरंट्साचो आसतलो हेजेर तुमचे कितें विचार आहा? पळय कशें आसा मरे, आतां तूं एक म्हाका पालक म्हणून जर विचारशीत जाल्यार अजिबात बरोबर न्हू. कित्याक 2-3 गोश्टी आसा. आयज जी स्कुलाची अवस्था आसा, ज्यो आमकां सोयी सुविधा भुरग्यांक आमच्या गावोंक जाय त्योच गावना वेवस्थीत. आयज खुबश्या स्कुलांनी पयलीं उदकाची टंचाई आमचे टॉयलेट सारके ना, ज्यो मिड डे मील दिता ते सारके ना. ह्यो सगळ्यो जाग्यार बसयनासतना हेंच्यांनी मदींच पळय कितें आतां येवजिलां पळय, हेंच्यांनी पेरंट्सांक कॉन्फरन्स घेतल्या काय, घेतले काय. आतां हांवें काल कितें फाल्यां तेंच्यांनी जी हेडमास्टराची मिटींग आपयल्या. हेडमास्टराक आनी भुरग्यांक कितें कनेक्शन आसा? जो मॅक्झिमम आमचे दिसता भुरग्यांचे जे बापूय आसा खंय तरी बाबा प्रायवेट कामाक वयता, गव्हर्मेंट सर्वंट आसा, एक तेंचें शेड्यूल भरलें आसलें. कशें दनपारच्या टायमार येयलो बाबा त्या देडाक भुरग्याक घेतलो घरा पावलो. हें आतां खंयच्या तुमी इप्लग सुरू करता 11:30 स्कूल सुट्टले म्हणजे सगळ्यांचे तुमी टायम टेबल बिगडटलो. उरली गोश्ट आतां तुमी एप्रिलान म्हणटा, तूं म्हणटा तें बरोबर आसा. आमचो कशें गोंयान कशें आसा क्लायमेट, बाकीच्या राज्यां आमकां सोडून दी. गोंयान कशें आसा, मार्च लागलो काय आमची गरमी सुरू जाता आनी अशी गरमी जाता जुनान सुद्दां जेन्ना स्कूल पळय सुरू जाता सुरवाती खूब वर्सां पयल्यान हॉलिडेज दिले 8-8 दीस जुनान सुद्दां, कित्याक इतकी गरमी व्हडलेली आसा. भुरगीं घुळोवन पडटा, उलटी करता स्कुलांनी आनी तेन्ना टिचरी जबाबदारी घेवपाक सोदना. टिचरी तुमची फोन करता पेरंट्साक भुरग्यांनी पडला घेवन वच म्हणून. हेजो अर्थ एज्युकेशन डिपार्टमेंटान हें कितें घेतलां पळय तें मुख्यमंत्र्यान घेतलां काय एज्युकेशन डायरेक्टरान घेतलां हो सगळ्यांक प्रश्न. म्हाजे जर इतकेंच आसा, गोंयच्या प्रत्येक पेरंट्सांक आव्हान करता हेजो सगळ्यांनी विरोध करपाक जावो. प्रत्येक गोश्ट सरकार आमच्या माथ्यार थापतलो आनी आमी एक्सेप्ट करतलो हें सरकारान गृहीत धरूंक जायना. कित्याक येणाऱ्या काळान अशें करीत रावले जाल्यार भुरगे शिकपाय सोडून दी. पूण हें आतां तुमी हिटलरशाही कशी जालें मरे बाबा, आमी करतलो तुमी फॉलो करा, हें जावंक जायना. ओके, दुसरी गजाल कशी आहा, तेणी मेन्शन केला की जे स्कुलाचो टायमींग जो आसा ड्युरींग दीस एप्रील 1 म्हयन्या खातीर तो 8 ते 11:30 मेरेन आसा. पूण 11:30 नंतरच हीट वेव जी आसा, जी गरमी जी आसता ती आमकां अनुभवता आनी खंयचोय पेरंट्स एक 11:30 स्कूल सुटलें जाल्यार घरा कडेन पावो मेरेन एक 20-25 मिनटां सहज लागता. सगळींच काय स्कुला कडेन नासता. पूण अशे रित्या जेन्ना हीट वेवाक भुरगीं एक्सपोज जातलीं तेन्ना कसो परिणाम जावपाचो? 100% प्रत्येकाच्या आरोग्याचेर परिणाम जातलो. तूं म्हणटा पळय ते 11:30 सुट्टाले, अरे गरमी सुरू जाता केन्ना, गरमी दिसायच सुरू जायना. रातच्या वेळार गरमी न्हिदूंक जायना मरे. फाट टेकलो फाटीक काम येता, पोट टेकलो पोटार. प्रत्येकाच्या घरांत एसी आनी बाकी सोयी सुविधा ना न्हू. आमकां खबर आसा कशें लायफ काडटा लोक ते. पण हेंच्यांनी आतां जे भाऊसाहेब बांदोडकरान ते गव्हर्मेंट शाळा सुरू केल्यो त्यो तेंच्यांनी बंद केल्या आनी नाका आसलें कितें तरी हें नवीन तयार करपाक सोदता. हांव म्हणटा गोंयान ही गोश्ट चलची ना. परत सांगता, सरकारान खरें म्हणचें जाल्यार प्रत्येक स्कुलाची PTA मिटींग आयकून आफोवपाचें आनी तेंचे कडल्यान आयकून घेवपा तुमचें कितें मत आसा काय म्हणून. हें फक्त कितें टिचराचो आनी हेडमास्टराचो प्रश्न, कितें एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो प्रश्न आसा सर्वसामान्याच्या भुरग्याचो आनी आवय बापायचो. कित्याक चडशीं भुरगीं थोड्यांचे आवय बापाय घरांनी कोणाच्या कामाक वयता, थोडे तुका सांगलां तशें सगळें टायम टेबल बिगडटलो. भुरग्यांचें आरोग्य बिगडटलें, हें सगळ्यांत म्हत्वाचो प्रश्न. तुका काही नांवां घेयना आतां. हांव 4-5 स्कुलांनी पळय वयता, गव्हर्मेंट शाळांनी वयता किंवा प्रायवेटाक वयता. तेंचे टॉयलेट, तेंचे उदकाची गैरसोय. आतां पयर इन्सिडंट जालो, एका टिचरीन उदीक मागता म्हण भुरग्याक तुमी मारहाण केली आनी ती मारहाण करता आसतना CCTV कॅमेरान कॅप्चर जालें. हेजो अर्थ तुमी विचार करा, जी तरेन तुमी एप्रिलान स्कुलां सुरू केली आनी समज उदकाची टंचाय जाल्यार टिचरींचें कितें करपाचें? हे गोश्टी टिचरींचो विरोध जातलो. फक्त कितें ती बांद दिला आसा सरकारी नोकरी तांकां उगी रावचें पडटा. पण परत एकदां सांगता हांव, काणकोण ते पेडण्या पर्यंत प्रत्येक पेरंट्सान हेका विरोध करपाक जावो. जें आसलें आमचें एप्रिलान सुटी पडली, जुनान सुरू जाता, हो आमचो टायम टेबल सारको बसलो आसा. तेच धर्तीचेर सरकारान तें सुरू करचें. ओके, तुमी म्हणटा आतां की आमच्या गोंयान हे अशें जावपाक शकना, जावं CM जावं तेजे डिपार्टमेंट खंय तरी दुसरे स्टेटी कडेन जेन्ना रूल हाडला तेन्ना ते कंपेर करता. पूण गव्हर्मेंटा कडेन जावं CM कडेन हें खातें आहा, CM कडेन एडमिनिस्ट्रेशन फेल जालां अशें तुमी म्हणटा की ते भायले स्टेटीचे कायदे आनी आमचेर हाडून थोपता, आमचेर इम्प्लिमेंट करता अशें दिसता. कशें आसा आतां, गेल्या वर्सभर तूं पळयशी न्हू, ज्यो स्कुलांनी इन्सिडंट जावपाक लागलेले आसा, टिचरीक मारप, टिचरींक अरेस्ट करप, ते सोडप, तेजेर डिसिप्लिनरी एक्शन घेवप, हें आतां गेले वर्सभर पळयशां खंय तरी तूं म्हणटा पळय तो प्रश्न निर्माण जाल्लोच आसा. एज्युकेशन डिपार्टमेंट इतकें सुंदर खातें, ह्या खात्याक म्हाका कितकी वर्सां न्याय दिवंक शकलोच ना कोण. ज्या भाऊसाहेब बांदोडकरान जे बहुजन समाजाची भुरगीं शिकोवंक जाय म्हणून गांव तिथे शाळा शिकयली तो टिकेल म्हणून योजना सुरू केल्ली, ती कित्याक लागून केल्ली? हें असलें करपाक न्हू. शाळा आतां कशें जालां, हे प्रायवेटायझेशन जाल्ल्या कारणान आमची गव्हर्मेंट शाळा बंद पडपाक लागल्या. तूं म्हणटा तो मुद्दो बरोबर आसा.
मुख्यमंत्री बाबा फेलियर काय ना मुख्यमंत्री सक्सेसफूल आसलो जाल्यार असले जे इन्सिडंट स्कुलांनी घडटा पळय मारहाणीचे भुरग्यांक ल्हानशे आनी जायत आसा खंय तरी बाबा हेजेर नियंत्रण हाडपाक जाय. आनी मुख्यमंत्री ह्या नात्यान एज्युकेशन डायरेक्टर आसा शैलेश जिंगडे हेणी सुद्दां हेजेर सिरियसली वर्कआउट करपाक जाय, जेणे करून खंयचेच भुरगें कशें आसा आवय पळय कशें सगळें तेजे विश्वासान तांकां थंय सोडटा आनी बाबा चल दनपार हाडपाक वयता. जर स्कुलांनी भुरग्यांकूच तर मारहाण आतां गेल्या वर्साची कितल्यो घडणुको म्हाका 10-12 घडणुको जाल्यो अख्ख्या गोंया पण तरी चालूच आसा. हेजो अर्थ कितें शिक्षण खातें खरेंच खंय तरी फेलियर आसा. बरें, दुसरें आतां सीएमा कडेन जितकी खातीं आसा तितके सगळे खात्यांचेर आज कितें ना कितें तरी लूपहोल्स आहा जावं कितें तरी अघडीत घटत आसा. कंट्रोल म्हणटा तो ना. सीएमा कडेन इतके आतां खातीं आहा ते जस्टिफाय करूंक शकना काय खातें. पळय हांवूय सदांच म्हणजे म्हाज्या वतीन हांव तुमच्या माध्यमांतून हांव सदांच अवेरनेस कशें आसा पळय एज्युकेशन डिपार्टमेंट हे कोणाक तरी स्वतंत्र खातें कोणाक तरी दिवचें. कित्याक इतके सुंदर खातें जे एज्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणजे आमच्या भुरग्याचे फ्युचर घडयता, एक भुरगो घडयता तेजे म्हणजे तें आतां खातें मुख्यमंत्री आपल्या कडेन उरलां. PWD खातें सगळ्यांक व्हडलें खातें जें निगडीत आसता प्रत्येकाच्या जिवा कडेन उदक लायट उदक PWD खातें उदक आनी सगळ्यांक म्हत्वाचो घटक तें असो ल्हान खातें न्हू तें सुद्दां स्वतंत्र मंत्री नेमपाक जावं कोण तरी. आनी परत एकदां फाटल्या दिसांनी आव्हान केल्लें कितें खरें म्हणल्यार आतांच्या सरकारान जे मंत्री आसा पळय तितून सुभाष शिरोडकर हो लायबल आसा जेणे करून तो एज्युकेशन डिपार्टमेंट सांबाळूंक शकता. तेका कित्याक खातें दिना हो सगळ्यांक बाबूश मोसेरात तर एज्युकेशन मिनिस्टर जावंक शकता तर सुभाष शिरोडकर कित्याक ना. सुभाष शिरोडकरान जी आपली संस्था इतकी वर्सां चलोवन पळय तो डिलिव्हर करता शिरोड्या सारख्या मतदारसंघान खरें म्हणजे तो लायबल आसा. परत सांगता बाबूश एज्युकेशन मिनिस्टर जावंक शकता तर सुभाष शिरोडकर कित्याक ना. तेका दिवचें खातें जेणे करून मुख्यमंत्री तकलेलो भारूय कमी जातलो. PWD आनीक कोणाक दिवची दोन ही सगळ्यांक म्हत्वाची गोंयान खातीं PWD आनी एज्युकेशन. तेका लागून म्हणटा मुख्यमंत्र्यान आपल्या माथ्यावयलो भार कमी करतलो जाल्यार थोडी खातीं बाकीच्या इतर मंत्र्यांक दिवची जेणे करून तेजे वयलो भार कमी जातलो. ओके, थँक्यू. देव बरें करूं.